आमचे उडकोचे ऑफिसर ज्यांच्या माध्यमातून आज आम्ही 3 बसी वेगवेगळ्या स्कुलांनी दिवपाक शकले। ते म्हणजे पहिले एक शिक्षण प्रसारक संघ महालक्ष्मी इंग्लिश हायस्कूल फोंडे तालुक्यातले ह्या स्कुलाक दिल्ली आसा। दुसरे गोपाळकृष्ण विद्याप्रसारक संस्थेचे गोपाळकृष्ण हायस्कूल सांखळी हांकां हे दुसरे स्कूल आसा। जवळ शांती निकेतन एज्युकेशन सोसायटीचे विवेकानंद हायर सेकंडरी स्कूल बाळी केप्यां ह्या तिनूय संस्थेक ह्यो बसी पुरयल्ल्यो आसात। म्हाका खूब खुशी भोगता की सादारण आज शिक्षण क्षेत्रांत खूब बदल घडटात आनी एक बरी वेवस्था दिवची हे सरकाराचे राज्य सरकार केंद्र सरकारचे आमचे कर्तव्य आसा आनी त्यामुळे विद्यार्थ्यांक जी जी सुविधा आमी उपलब्ध करूं शकता ती करून दिवप। आनी ह्या योजनेक हुडको जी आसा ती गोंयांक ताजो खूबसो मोठो मोलाचो वांटो तांणी वेगवेगळ्या प्रोजेक्ट करून केल्या। आमचो प्रपोजल तांकां गेलो कारण पयलीं आमकां MP लॅडासून स्कूल बसी दिवपाची ही आशिल्ली परंतु मदल्या काळान ती बंद केल्ली आनी म्हणून तांचे कडेन आमी रिक्वेस्ट दवरलो। हांव तांचे सगळ्यांचे वतीन गोंयचे वतीन तांचे आभार मानता की तांणी ह्यो 3 बसी लगेच एक 2-3 म्हयने भितर ह्यो दिवपाचो प्रयत्न केल्लो। सादारण ह्यो ज्यो तिनूय बसी म्हणजे एकूण जवळ जवळ एक 76 लाखाचो एस्टिमेट 25 लाखा पेक्षा जास्त ह्या बसीची किंमत आसा। आनी ही बस जी आहा एक भुरग्यांक आपल्या घरा स्कुलांक हाडप स्कुलांक पावपाचें एक उत्तम रितीचें काम आनी बरें काम करतली अशें आमी तांचे कडेन आनीकय काही प्रोजेक्ट गोंयच्या संदर्भात गोंयांक तांचें प्रेम आसा सांगपाक हेतू म्हणल्यार ताणें कितलेशे प्रोजेक्ट केल्या नंतर तुमकां ताजें लिस्टच तुमकां दितलो। आनी खास करून आमचे उतरां केन्ना तें ना म्हणनात आनी येणाऱ्या काळांत तांचे कडेन जो काही CSR फंड आसतो आनी आमी मागतले गोंय मागतले त्या पद्दतीन तांची दिवपाची तयारी आसा। आनी ह्याच माध्यमातून म्हाका दिसता जे काही उदरगत खंय थोडेशे आमी फाटीं उरल्यात जर उरतात जाल्यार ती सुद्दां तांचे सगळ्यांच्या सहकार्यान आमी सगळी पुरी करूं शकता असो म्हाका पूर्ण विश्वास आसा। हांव ह्या तिनूय संस्थेच्या वतीन आनी गोंयकारांच्या वतीन तांचे आभार मानता आनी ह्या बसीचो योग्य तरेचो उपयोग ह्या संस्थांनी करून भुरग्यांक खंय तरी एक आनंद दिवचो अशी हांव तांचे कडेन मागतां। आनी तुमच्या सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा की अशे तरेच्या वेगवेगळ्या माध्यमातून सांगपा म्हणल्यार गोवा मेडिकल कॉलेजा वेगवेगळ्या माध्यमांत आमी अशीच तरेची एक बस गेल्या वर्सांक आमी हे केली जवळ 3.3 कोटीची बस तातूंतल्यान कॅन्सर डिटेक्शन करपाचें गांवांत वचून कॅन्सर डिटेक्शन करपाचें हें हांव जेन्ना डिफेन्सान आशिल्लो तेन्ना आमच्या एका PSUच्या माध्यमातून ती घेतलेली। आज म्हाका सांगपाक उमेद दिसता की आज ती जेन्ना विलेजीन वता तेन्ना कमीत कमी 3-4-5 पेशंट ती सगळें स्क्रिनींग करून तातूंतल्यान मेळटात। हें जर पयलीं मेळनाशिल्लें जाल्यार ते पेशंट खंय तरी सरस्टेजीर वतले आशिल्ले आनी त्यामुळे जीव वाचोवपाचें काम अशे तरेच्या त्या CR फंडाच्या माध्यमातून जाता। आनी म्हणून जे कितें गोंयच्या जनतेक जाय ते हाडपाचो प्रयत्न आमी ह्याय माध्यमातून करतले। MP लॅड आसतलो किंवा CSR फंड आसतलो वेगवेगळ्या PSUचो आनी केंद्र सरकार राज्य सरकार हाच्या सहकार्यान गोंयचो विकासाक पूर्णतोकडे व्हरपाचो प्रयत्न आसा।